अल्पवयीन चलयेचेर बलात्कार आनी तस्करी प्रकरणांत आडकल्ले सांताक्रुझाचे आमदार बाबोश मोन्सेरात हांची बाल न्यायालयान बुधवारा 1 लाखाचे हमी घेवन सशर्त जामिनाचेर सुटका केल्या. बाबुशा सयत पिडीत चलयेची आवय आनी रोजी फेरवर हिकाय न्यायालयान सशर्त जामीन मंजूर केला. मंगळारा आमदार बाबोश आनी पिडीत चलयेची आवय आनी रोजी फेरवर ह्या दुबावितांची पुलीस कादय सोपिल्ली. ताचे खातीर बुधवारा तांकां पुलिसांनी परते न्यायालयांत हाजीर केल्ले. अल्पवयीन चलयेचो 50 लाखांनी सौदो करून तिचेर बलात्कार केल्ल्याच्या आरोपा खाला क्रायम ब्रांचीन आमदार बाबोश मोन्सेरात पिडीत चलयेची आवय तशेंच मध्यस्थी करपी रोजी फेरूर हांचेर 4 मे गुन्हो दाखल केल्लो. 5 मे सावन पुलीस कादयेंत आशिल्ले बाबुशान 16 मेक जामिना खातीर बाल न्यायालयांत अर्ज दाखल केल्लो. ह्या अर्जाचेर सोमारा पणजेच्या अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश प्रमोद कामत हांचे मुखार युक्तिवाद जालो आनी तांणी ह्या जामीन अर्जावेलो निकाल बुधवार मेरेन राखीव दवरिल्लो. बुधवारा न्यायालयान वेगवेगळ्यो अटी घालून बाबुशाक सशर्त जामीन मंजूर केलो. न्यायालयान बाबुशाक घाल्ल्यो अटी. बाबुशाक फुडले 7 दीस पुलीस चवकशे खातीर पुलीस स्थानकाचेर वचचे पडटले. बाबुशाचो पासपोर्टूय कोर्टाक सादर करचो पडटलो. जामिनाचेर सुटका जाले उपरांत बाबुशान आपणाक कोणी तरी राजकीय कारकीर्द सोपोवपा खातीर फसयला आनी ते कोणें केला तें आपूण जाणा अशें म्हटलां. आपलें नांव पिड्ड्यार करपाक आपणाक ह्या प्रकरणांत घुस्पायलां अशें म्हणत योग्य वेळार त्या मनशाक आपूण एक्सपोज करतलो अशें बाबुशान मिडिया कडेन उलयतना सांगलां. I have full faith in the judiciary system of our country. And I know that I will come clean, for I have done no wrong. I have been framed, and I know who are the ones who have framed. But to expose them, I will expose them later. I don't think this is the right time to basically expose them. I would like to thank my family, my lawyers, my friends, my well-wishers, and my supporters. Who have stood by me during this difficult time. I also would like to tell them that I have never betrayed them, nor will I ever betray their trust. But what was it politically motivated? Let us not read this into any political whether you get an advantage, disadvantage. We are not into that. I am here to, this is just a bail what I have got. I am yet to clear my name. But this is As I said, this is a political. Someone has tried to basically frame me up, thinking of the coming up elections. बेल मेळ्या उपरांत बाबुशान आपले समर्थकां सयत खुर्साक वाती पेटोवन पणजेचे कुलदैवत आशिल्ले महालक्ष्मीचे दर्शन घेतले. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट.